रोहन कमायचे सामको मारा एक कमळा कुमारचे सगळ्यांना कमळाचं शिक्को मारा. दोन गोष्टी भारतीय जनता पार्टी का जय हो। नानू तुम आगे बढ़ाओ, हम तुम्हारे साथ हैं। नानू तुम आगे बढ़ाओ, हम सध्या कसं चालला प्रचार तुमचा आणि काय सांग? श्रीकृष्णा हरमलकार मोगो आणि युती पक्षाचो एक उमेदवार हा आणि जीत भाईन तांकां एक उमेदवारी म्हणजे मोगो आणि ह्याचे पक्षाची उमेदवारी दिलेली आहे आणि ते विनोड्या एका त्याची एक परिचय म्हणजे त्याचो पहिली 5 वर्सां पयलीं त्याचो भाव एक झेडपी तुकाराम हरमलकर याचो सगळ्यांक परिचय आसा आणि तेणी जशी कामां केल्लेली आहा न्हू तो ताका खंय तरी आशिर्वाद आहा. त्याचे आशिर्वाद आणि जीत भाईच्या जे जीत भाईचे समर्थन आहा, सगळे चडशे विनोड्यान जीत भाईचे समर्थन आहा. आज तुम्ही बघल्यात जाल्यार BJPचे आणि जीत भाईचे समर्थन खंय तरी एकीकडे येयल्ले आहात आणि तेचो असो विजय जातलो की ताकाय खबर सुद्दां नासतलो. विनोड्यान जर 3000 वोट आहा न्हू जाल्यार खंय तरी 2000 वोट तो लिडींग घेवन येतलो. असो नानू हरमलकराक आमी जीत भाई फूल सपोर्ट दितलो. म्हाका एक सांगा, आता तुम्ही आशिल्ले झेडपी म्हणजे आता भाव तुमचो राविल्लो आसा झेडपीक, एकंदर कशें दिसता आणि कितें सांगूंक सोदता तुमी? सगळ्यांक पयलीं नमस्कार. हांव माजी झेडपी तुकाराम हरमलकर. आज आमी विनोड्या प्रचार स्टार्ट करता. एका सगळे तुमी सगळे आसात, हांव वेलकम करता. सांगपाची गोश्ट म्हटल्यार 3 गोश्टी आहात. पयली गोश्ट म्हटल्यार एक टायमार इलेक्शना पयलीं हांव रोवल्लो, त्या टायमार जीत आनी हांव वांगडा काम सुरू केल्लें आनी तेणी म्हाका फुडें काडलेलो आनी त्या टायमार इलेक्शना आनी त्याच टायमार तसोच सोपटे काँग्रेसीन आसलो तेणी म्हाका सपोर्ट केल्लो आनी म्हाज्या विरुद्ध आसलो तो कॅन्डिडेट म्हणटा तो दीपक, तेणी आज कॅन्डिडेट तयार केला तो अनिकेत तयार केला. म्हणजे अशें दिसता की जी स्टोरी आहा ती परत रिपीट जाता कशी दिसता. पण ह्या टायमार म्हाका दिसता दीपकाचो कॅन्डिडेट आमी दीपकाचो कॅन्डिडेटाक आमी दीपक ना ह्या फावटी दीपकाचो कॅन्डिडेट आहा पण स्टोरी सेम आहा, जी स्टोरी सेम आहा आनी त्या फावटी आमचें जास्त काम नसलें तरी जिताचें आमचें आतां जिताचें काम आहा, सगळ्या BJPचें काम आहा आनी संयुक्त उमेदवार आहा. आमी म्हाका दिसता भरगच्च मतान जिखतले आनी गेले म्हाका जिखतले. म्हाका दिसता आमी जें काम केलां तशें आमच्या भावांनी काम करपाची ही म्हाजी इच्छा. पण कित्याक कारण बरा ही जी उमेदवारी आहा ती संयुक्त उमेदवारी आहा जेणे करून सगळ्या 5 पंचायतींक इक्वल फंड करून दिवन बरें काम करपाची गरज आहा अशें हांव देवान मागता आनी म्हाजें काम म्हाजी 2 उतां सोंपयता. सागर परब पंच मेंबर वेर्नाडा पंचायत श्री देव रवणाथाक नतमस्तक होऊन श्री नागाड्डाय हांगा आमी श्रीफळ दवरून आज भाजपची तिकेट ही आमच्या नानू हरमलकराक मेळिल्ली आसा आनी आमच्या MGचो जो नेता म्हणजे जीत भाई ह्याच्या सपोर्टान आमी ही प्रचार संहिता विनोडच्या गांवांत सुरू करतली. तेन्ना हांव सगळ्या विनोडच्या लोकांक विनंती करता की त्यांनी भरघोस अशा मतांनी श्री नानू हरमलकर हांकां प्रचंड बहुमतांनी विजय करपाचे आनी जाता तितली वोटींग नानू हरमलकराक विजय करून दिवपाची आनी भरघोस मतांनी निवडून हाडपाचो अशें आसा. सध्या तुम्ही प्रचार करीत आसात विरनोडा हांगा, सध्या लोकांचा प्रतिसाद कसो आसा तुमकां? नमस्कार, माझे नाव श्रीकृष्ण हरमलकर, म्हाका लोक नानू म्हणून वळखता
विणोड्या हे म्हाजो असो जेगेचो गांव हा आनी हांव तसो काय परिचीत आहा नानू म्हणून आनी जित बाईच्या आशिर्वादान हांव हांगा भरगोस अशें वोटींग घेवन हांव 22 तारखेक निवडून येतलो अशी आशा करता. सध्या मेरेन तुम्ही खंयच्या वाड्यार कंप्लीट केल्या? धारगळ पंचायत ही फूल कवर केलेली आसा आमी आनी हाफ विणोड्या जाल्लेली आसा आनी आतां भुतान चालू आहा. ओके. एकंदर लोकांचो कसो तुमकां रिस्पॉन्स मेळटा? लोकांचो भरपूर आमकां बरो प्रतिसाद आसा. ओके. येस. आणि लोकांक कितें सांगूंक सोदता येता ते 20 तारखेक? येता ते 20 लोकांक इतकें सांगूंक सोदता हांव की तुमी म्हाजेर विश्वास दवरा. हांव विकासाक खंयच कमी पडचो ना. पातळ पंचायतीन भरघोस असो विकास करतलो. येस. नमस्कार. आयज धारगळ पंचायत जिल्हा पंचायत निवडणूक 20 तारीख आसा तेन्ना आमकां भाजप कॅन्डिडेट तशी युती मोगो पक्ष असो एक आमकां उमेदवार नानू हरमलकर हांगा मेळ्ळो आसा. तेन्ना आमी आमचे जे विरनोडचे जे 4 वाडे आहात म्हणजे 4 मेंबर तेन्ना 4 मेंबर घेवन आमी मागीर तुवें आनी पार्शा अशी आमकां लागता. तेन्ना मांद्र्याचो आमदार जीत आरोलकर हेंचो तांकां भरपूर असो साथ आसा. मुळापासून म्हाका दिसता ल्हान आसतना तेंची बरी मंत्री आसल्या कारणान हांगासले जे वोटर आसा ते तांकां बीन तेंच्या भावाक लागून तांकां बीन बरें सपोर्ट आसा. आनी म्हाका दिसता की विरनोड्या आमचे 900 ते 950 वोटींग आसा. 70-80% हे नानूंक 100% विजयी जातलो आनी ती इतकी मतां ताका घेवन आमी दितले. कित्याक आमच्या बरोबर आमचे 2 मेंबर 3 मेंबर आहा आनी प्रदीप परब आहा होय बीन आमच्या वांगडा सकाळच्यान वावरता. आमी मालपे केले सकाळीं अमय केले आनी आतां भुतान वचपाचें. ताका लागून जे कार्यकर्ते अजित भाईचे ते हांगाल्यान स्टार्ट करतले आनी 4 वाडे आयज कंप्लीट करले आनी नानूचो विजय नक्कीच आसा अशें आमी तुमच्या माध्यमांतसून सरकाराक कळयता. म्हजें नांव श्रेया परब. आयज आमी हांगा जमिल्ली आसा भाई श्री कृष्ण हरमलकर हांकां हेंचो प्रचार करपाक. ते BJPच्या सिटाक रावलेले आसा ZP इलेक्शनाक. सो MGPची आनी BJPची युती आसा. सो आमी तांकां भरपूर मतां दिवन निवडून हाडटली धारगळ पंचायतीक. थँक्यू. तुम आगे बढ़ो, हम तुम्हारे साथ हैं. नानू तुम आगे बढ़ो, हम तुम्हारे साथ हैं. नानू तुम आगे बढ़ो, हम तुम्हारे साथ हैं. नानू तुम आगे बढ़ो. हम तुम्हारे साथ हैं. नानू हनुमान कराचा जय हो. नानू हनुमान कराचा जय हो. तुम्ही पळयतात गोंयकारपण, गोंयकारांचो गोंयकारा खातीर.